मनशां खंय वता पळय म्हाका सगळीं विचारतात की अंबिका फाटल्यान कोण. हें बी ल्हान आसतना अशें हांवें जोडलो सामकें येवकूच मेळनाशिल्लें घरा. हांवें नायका जावन शेटीचो धंदो घेवन बसलें. हय तशें तांकां सोंपता तें अशें म्हणून फुड्यान सो आय डोंट नो व्हाय सो मच ऑफ नेगेटिविटी. तुवें ब्रँड करपाचो केन्ना चिंतलो? मॅनिफेस्टेशन आसतलें तें बसीन सुद्दां वयतना सांगा आमकां तसलें ब्रँड जाय. Goa platform, Goa platform. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. Powered by Ambika 1 gram gold jewelry, where you get customized 1 gram gold jewelry of your choice, 50% exchange value, lifetime and 1 year warranty. ह्या दिसांनी आमी वचत थंय रस्त्याचेर होर्डिंग्स पळयतात, तशेंच सोशल मीडिया ओपन करतकीर आमी रील्स पळयतात ऑफ अंबिका 1 ग्रॅम गोल्ड ज्वेलर्स आणि मेनली तुम्ही गोवा प्लॅटफॉर्माचेर पळयतात. पण हेजे फाटल्यान अंबिका 1 ग्रॅम गोल्डाचे फाटल्यान एक्चुअली कोण आसा हे आज पर्यंत सगळी चिंतत आसात. पण आज तुमकां हेजो आन्सर मेळटलो, कित्याक म्हजे बरोबर आसा ओनर ऑफ अंबिका 1 ग्रॅम गोल्ड ज्वेलरीज किरण नाईक अँड अलिशा नाईक. वेलकम टू आवर चॅनल. थँक्यू गोवा प्लॅटफॉर्म फॉर हॅव्हिंग अस हियर. हांव खूब खूश आसा की तुवें आमकां आयज इनवायट केला तुज्या शोवाचेर, बिकॉज टू बी फ्रँक इनफ हांव खूब एडमायर करतालें तुजें पॉडकास्ट. Wow. So today it's a very special day for me that I'm sharing a conversation with you on your channel. थँक यू सो मच. एक्चुअली म्हाकाय सेम फील जावपाक जाय जशें तुवें सांगलां तशें, रायट, बिकॉज तू म्हाका इतले हेल्प करता, स्पॉन्सरशीप दिता. थँक यू सो मच. a lot. ओके, सो आता तुमचो जो ब्रँड आसा अंबिका तो आता ब्रँड जाला, पण तेजी फाटली बॅक स्टोरी कितें, म्हणजे कसो जालो तो ब्रँड आज? बॅक स्टोरी म्हटल्यार पयलीं स्टार्टींग ल्हान आसतना कपड्यांचो आशिल्लो म्हाजो बिजनस. मागीर 5 वर्सां नंतर थोडें इमिटेशन ज्वेलरी हाडपाक स्टार्ट केली. मागीर ती कपड्यांचें कर, इमिटेशन कर, मागीर इमिटेशन तें सगळ्यां कडेन जावपाक लागलें. मागीर आतां हांवें कितें केलें, अंबिकाच्या नांवान शॉप घातलें अंबिका म्हणून. पयलीं शॉप नाशिल्लें, पूण हांव 30 वर्सां पयलीं सुद्दां न्ही हांवें आनी एकटे कोणाचे भारती ज्वेलर्स तेणी म्हाजे कडेन न्ही हें दिल्ली विकपाक, बँगल्स. आनी तिजी बँगल्स इतली बरी येवपाक लागली, सामकी कोणाचीच कटकट ना. इवन साखळे, बिचोले, पणजे सगळ्याक हांवें घेतल्या आनी सगळ्यांची बरी, कांय ना. मागीर तेणी ते म्हाजे कडेन दिताले विकपाक. मागीर विकून म्हाका मातशी आयडिया मेळ्ळी न्ही. मागीर कपडे शिवपाचे, टेलर दवरले बॉम्बेच्यान हाडून, आनी खूब असो कितें कितें विकपाचें भितून सगळें रेडीमेड गारमेंट आनी शिवपाचेय बी, साडी ब्लावज शिवपाचे, चुडीदार, बरें 5-6 टेलर हाडले बॉम्बेच्यान आनी दवरले थंय. अजुनूय आसात? अजुनूय आसा. अजुनूय हांव तोय बी सोडना कसो. मागीर कोण ते म्हाका भारती दिताले न्ही, तेन्नाच्यान म्हाका कितें कळ्ळें, बरें असलें आमी गेल्यार बरें काय म्हणून. मागीर हांवें बरें 2 शेड हाडले सोदून आनी तांकां विचारलें म्हाका करून तुमी दितले काय म्हणून कोपऱ्यांत. जाल्यार ते म्हणपाक लागले ना, कांय हरकत ना म्हण. पूण पयलीं हांवें थोडेच केल्ले आनी इतले आमचे अशें सामकें म्हणल्यार एक्झिबिशनाक बी वचा हांव. आनी साखळे, बिचोले तशें हर फ्रायडे वयतालें हांव रातचें आईगेर, आईलें घर सगळें हांकां थंय दवरतालें. मागीर हांव आनी म्हाजो मिस्टर कोणाक गाडयेन बी घातलें हें आनी सगळ्यांगेर गेलीं कोणागेरूय. आतां म्हाजी फ्रेंड्स घरांनी व्हरून विकता? ना घरा एकूच घरान, एक घरान. आतां फातोडा समज आतां तुमगेर हांगा आयलें कशें येना बरोबर सगळीं म्हाजी कस्टमर तुमगेर येतालीं. एकूच कडेन? हय, आमकां ती मामागेर व्हरून सोडटाली. सो आमी खूश, सॅटर्डे संडे आमी मामागेर. आतां 2 दीस करताली, सॅटर्डे संडे, बिकॉज डॅडीक तेन्ना ऑफ न्ही, सॅटर्डे संडे तशें. आमी फ्रायडे रातचे वचप, खूश जातालीं आमी फाल्यां वचपाची, आयज वचपाची. मागीर थंय तांकां दवरलीं आनी थंय म्हाजी भावाची भुरगीं आसतालीं, भावाचे चले 2 जाण आनी भावजय आसताल्यो. तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केला, म्हणजे तांकां पळोवपाक अशें कोण तरी जाय न्ही घरांतली अशी. आनी एक म्हाजी भयण आशिल्ली, तिणी म्हाका आनी तिच्यो वळखी अश्यो भरपूर खूब लोकांच्यो मोठ्या मोठ्याच्यो वळखीच्यो आनी बऱ्यो. मागीर तेणी म्हाका चल किरण तुका हांगेर या, तेंगेर व्हरोन दाखयता करून ती म्हाजी मागीर उरली, वळखूच उरली अशी. मागीर तांकां हांवें ती मागीर कांकणां दाखयलीं, पाटली, तोडे. आतां म्हणे कितें कितें डिजायन नवे नवे करून घेता, पूण तेन्ना कांकणां, पाटली, तोडो, फीत
तशेंच पळय पोके टोके ते आमी केन्ना विकूंक ना पयलीं. मागीर तशें करून विकता विकता आनी अशें सपोर्ट कसो मेळ्ळो न्ही, तशें करून मागीर हांवें इल्लें इल्लें करून म्हाजो ओन केलें. ते भारतीचे घेवपाचें बंद केलें आनी हांवें हें केलें आनी हांवें अशें चिंतलें की हांव बरोच एक दीस ब्रँडूच करतलें. म्हटल्यार पयलींच्यान चिंतप अशें बरें शॉप घालूंक जाय, बरें बसूंक जाय थंय बरी. तेन्ना पयलींच्यान म्हाजे कडेन लोक कामाक आसा शिवपाचे बी, पूण अशें शेट बी नाशिल्ले. पूण आतां आमचे कारीगर आसा न्ही तशें बी नाशिल्ले. ते हांवें हालीं दवरलें 15 वर्सां. मागीर एक्झिबिशन करता करता हांव चड एक्झिबिशनाक सामान बी व्हरनाशिल्लें, कित्याक हाडपाक व्हरपाक थंय चोरी जाता. फक्त थोडे थोडे व्हरप आनी सगळ्यांक कार्ड वांटप, विजिटींग कार्ड. ते दिल्या उपरांत मागीर कोण कोण फोन करीत रावता न्ही कपड्यांक लागून एका लागून आनी खूब न्यू. मागीर तशें आतां पयलीं वास्को विकताना न्ही, वास्कोच्यान आमी नेवी क्वॉटर्सान रावतालीं. नेवी क्वॉटर्सानसून निवाडा वचप. निवाडा वतना व्हडले चली आनी हें तेन्ना ल्हान ते 5 वर्सां व्हडेच्यान, आतां लग्न जालें तें. म्हटल्यार तेणी म्हाका न्ही व्हडले चलयेन खूब म्हळ्यार खूब सपोर्ट केला. असो गेला की केन्ना तें पडूं ना, टॉयलेटीन पडूं ना जावं भायर खंय वचूं ना. दोगांय एकामेकां फ्रेंडली अशी बरी उलोवन रावप. सण परबो जावं वा कसलेय उत्सव आयुश्यांत भरभरून शृंगार आसचो अशें दर एकल्याक दिसता. त्याच शृंगाराचें प्रतीक म्हळ्यार अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स. फॅन्सी, ट्रेडिशनल तशेंच कस्टमायज्ड डिझायन्स आनी एका वर्साची वॉरंटी. आनी इतलेंच न्हय तर 50% लायफ टायम एक्सचेंज व्हॅल्यू लेगीत हांगा मेळटा. अशा कितल्याशाच खाशेलपणांक घेवन अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स तुमच्या येवकाराक रावता. बेगीनूच भेट दियात. साद मार्केट प्लाझा, ऑपोजिट PMC मार्केट, अपर बाजार, अंत्रुज नगर, फोंडें, गोंय. सो त्या मम्मीन आसतना ते म्हाका सगळे करून बी दिताले, चाय बिस्कीट अशें आपूण करताले अरेंजमेंट्स. हांव दुरून सुद्दां गेलें न्ही, कामवाली येताली वताली न्ही, मागीर भुरगीं दोगांच आसतालीं न्ही वांगडा. म्हटल्यार तेणी बरो हें केला म्हाका. आनी बिझनसान हेणी गेला. तुवें केन्ना जॉइन केलें? इन 2023. म्हटल्यार आतां रिसंटली? हय, रिसंटली 4 वर्सां. हय. कित्याक लागून? कित्याक लागून मिन्स एक्चुअली म्हजें एज्युकेशन जाल्लें न्ही कंप्लीट, सो आय वॉज लायक घरा आशिल्लें हांव. सो मागीर म्हाका अशें दिसलें की मम्मीच्या वांगडा बेश्टें या शॉपाचेर. बट तेन्ना विथ इंट्रस्ट वचनासलें, बट घरा बसपाक वाज येताडो वयतालें हांव. आनी इवन देन वीथ टायम कशें जातालें म्हाका लायक पयलींच्यान भायर भोंवपाक बीन. सो मागीर वीथ टायम अशें जावपाक लागलें घरा कडेन पयशे मागपाक वाज येता. मिन्स पयलीं पॉकेट मनी दिताली बिकॉज आय यूज टू गो टू कॉलेज न्ही. सो आतां घरा बसून कशे पयशे मागू. सो हांवें जस्ट अशें म्हणलें की शॉपार वयता, बसता, पयशे मेळटले. हय. सो मम्मी यूज टू गिव मी 10,000 रुपीज थंय बसपाक. सो म्हयन्याचे 10,000. म्हयन्याचे हय. सो दॅट वॉज अ गूड अमावंट न्ही त्या टायमार म्हाका एन्जॉय करपाक. सो हांव तशें स्टार्ट केलें वचपाक. मागीर वीथ टायम म्हाका ऑटोमॅटिकली इंट्रस्ट येवपाक लागलो बिझनसान. And then the journey started. पूण 1 ग्रॅम गोल्ड घालपाक तुका भंय दिसुना? ना, लोक घेताले तर त्या टायमार इतले? घेताले न्ही. म्हाजी पयलींच्यानूच कस्टमर. म्हाजें शॉप 1 ग्रॅमाचें आतां ह्या 4 वर्सांक फेमस जालां. म्हटल्यार हांव घरा घरान विकून न्ही प्रत्येक बिचोले सगळे पणजे तालिगांव सगळे म्हापसा पर्यंत म्हाजे सगळे कस्टमर. इनफॅक्ट म्हाका होच क्वेश्चन आशिल्लो when I first started. हांव जेन्ना आयलें पळय तेन्ना हांवूय चिंततालें की लोक एक्चुअली घालतात काय 1 ग्रॅम, कित्याक म्हाका अशें दिसतालें की लोक खरेंच भांगर घालून भोंवतात. बट देन जेन्ना हांव थंय फिजिकली प्रेझेंट जालें ऑन शॉप, सो म्हाका मागीर कळपाक लागलें की लोक येतात म्हणल्यार घालतात. हय. अदरवायज म्हाकाय बीन तो क्वेश्चन मार्क आशिल्लो की घालतात काय, बिकॉज म्हाका अशें दिसतालें की सगळे लोक खरेंच भांगर घालून भोंवतात. बट कित्याक भांगर म्हणटकीर तो इन्व्हेस्टमेंटूय बी कशें न्ही, खरें भांगर म्हणटकीर. रायट. सो चड लोक ते प्रिफर करता. बट कशें आसता लायक सपोज 10 वस्तू आसा जाल्यार भितरल्यो 5 वस्तू खऱ्यो आसतल्यो, 5 वस्तू 1 ग्रॅम. सो हे इतले जे सोशल मिडियाचेर आतां इतले फोटोज पळयतात पळय ते भांगर घालून सगळे, सो ते खरें आसचें ना? सगळ्यांचे आसता. आतां हांव डायरेक्ट कोणाक अशें सांगपाक म्हणपाक शकना न्ही खरें आसचें ना, बट एटलीस्ट आय फील की 80% तरी खरें आसचें ना तें. म्हणजे बेश्टी फटयतात तर. फटयतात मिन्स आतां कशें आसता लायक फायनान्शियली बीन लोकांक जायना न्ही करपाक. आनी कशें आसता लायक वेन यू वेअर ते सगळे ज्वेलरी,
सो चढ घालतकीर ऑन फोटोज सुद्धा मातशे बरे बरे दिसता पळय. दिसता. सो बिकॉज ऑफ दॅट सुद्धा थोडी लोक व्हरतात एक्स्ट्रा आमकां बेश्टे चडोवपाक जाय म्हणून. ना म्हणून व्हरता अशी ना, हय, अशें ना आशिल्ली की व्हरता. दॅट तेंचे कडेन अफोर्ड जायना म्हणून ती व्हरतात अशें काय आसनात ते. बट समटायम्स जस्ट भरलेले कशे दिसपाक. थोड्यांक So एकूच they पॅटर्न बी prefer. घालूंक वाज येता पळय. 2 वर्सां जालीं खंय चेंज जावन भांगर खंय चेंज करतली म्हणून तेच्या परस ती दाखयता तसो पॅटर्न. कितें आतां तुमी हेजी घातल्यात ती सुद्दां पळय तो सुद्दां कोणी आमकां पॅटर्नूच दिल्लो आनी बरी मनीस ती पॉश सामकी. म्हणल्यार तिका तो आवडना पळय तिची तसली आनी एक आसा खऱ्या भांगराची म्हणजे ती मला आपल्याक असली करून दिया आनी तूं मागीर दिली तिका ती म्हणजे खूश सांगता तो जाली. पॅटर्न तुम्ही करता. हांव करता. हय, आमचे लोक कशे सगळे करतात थोड्यांचे भांगर बँकीन बीन आसता न्ही. सो मागीर ती कस्टमर येवन स्पेशल रिक्वेस्ट करता एक्झॅक्ट सेम टू सेम जावपाक जाय. हय तशें. सो देन सो हय सो तशें मागीर करून दिवपाक मेळटा तांकां कस्टमायझेशन. पूण डिफिकल्टीज कितें येताल्यो पयलीं? पयलीं म्हटल्यार अशें तितलें जायनाशिल्लें गिरायक कमी जातालें. म्हणल्यार म्हाजें कितें आतां एकाचेरूच नाशिल्लें न्ही म्हणून म्हाका कांय पडोन वचूं ना. कस्टमर येवं ना येवं म्हाका हें ना पूण भरून येताले हेजे हय पयशे भरून येता. हय पयलींच्यानूच. पयलींच्यानूच कितें जाणां म्हाजी ती घरा शॉपार येवं ना म्हाका केन्ना. पूण हांव जी पळय कोणागेर वयतालें न्ही ती म्हाका भरपूर कस्टमर दिताली. अशी कस्टमर ह्या पगाराक आतां गेली न्ही सगळो सेजागो लोक ते सायडीक. आतां तरी हें बंद ती मायनींग. म्हटल्यार हें बी ल्हान आसतना अशें हांवें जोडलं सामकें येवंकूच मेळनाशिल्लें घरा. शुक्रारचे सुद्दां हांव लोकांगेर रातचें गेलां. मम्मी रातची 2 बीन येताली. दोनांक मम्मी बी डॅडी. येतालें म्हटल्यार पळय तूं. मागीर म्हटल्यार हांव आनी कितलें म्हजी गिरायक. हय सो मागीर हांव आनी म्हजी भयण एकटीच आसताली घरांत. म्हटल्यार ती भियेनाशिल्ली. लॉक सवय घालताली जाली गेटीक. आसतली हय मागीर. गेटीक म्हणल्यार लॉक आमकां खबर घालताली. आसताली मागीर आमकां मम्मी कितें घेवन बीन येतली. म्हटल्यार तांकां पयलींच्यानूच स्ट्रॉंग दवरलें. अशी न्ही की आमी घरांत ना म्हणून भायर केन्नाच भोंवूना ती. हय इनफॅक्ट माझे फ्रेंड्स बीन अशी केन्नाय म्हणटाली गो कॉलेजीन आसतना लायक बरें मो तुजे पेरंट्स ना भायर भोंवपाक मेळटले. बट तशें केन्ना भोंवल्यार जावंकूच कळचें ना बी हय तशें. तशें कित्याक ती त्या मोमेंटाक रावताली. आमची पेरंट्स भायरूच सरना तुजी तरी पेरंट्स भायरूच आसता. पण आमकां ते अशें जालें की हे डेलीचे मुद्दम कित्याक भायर वचपाक जाय तशें जातालें. आनी हेंच्यानी कितें आतां मागलें न्ही जाल्यार हांव सोमतें. तेन्ना सेल्फी बी कोणा कडेन आसताल्यो म्हटल्यार हांव ताका विचार कितें सांगलें तांकां दिलें म्हणटून भायर वचपाची गरजूच ना. मीन्स आमकां ती केन्ना नीड अशी फीलूच जावंक ना की फोटींग सांगून चल भायर सरया. म्हणजे कित्याक तूं आमच्या मागता खातीर ते ते सगळे डेली मेळटाले तर तुका. हां मागता ते सगळे मेळटाले. हय इवन ते KG 1 सुद्दां आसतना तेणी 500 कितलो गो तो घेतलेलो कंपास. तो हय एक होतो कंपास बॉक्स बीन. हय. सो तेन्ना लायक त्या टायमार 500 रुपीजचा कंपास बॉक्स यूज करप इज लायक अ बिग थिंग बोरकरान आशिल्लें. मडगांव. आनी तू तापनाशिल तर मागतगीर बी. म्हाज्या ती भुरग्यांनी सट्टाली. हांवूच हाडटालें ताका. ते वयताले म्हज्यान मम्मी म्हाका तो जाय हांव फाल्यां घेवन येता म्हटल्यार हाडलो दिलो. मागता ते डायरेक्ट हाडून दिवप चिंतप ना. ना अशें आतां कंपास बी तो Yeah, because आमी तेंच्यांनी अशी लायक फोर्स करनासली हाड अशें जाय म्हणनासली. आशिल्लो म्हणून ते लायक मम्मी तुका लायक तुजे कडेन जातलो पळय तेन्ना आमकां तो घेवन यो अशें म्हणटाले आमी. व्हडलें बी आनी हय तसो. सो आमी लायक जीद करनासली. हट्टीपणा ना करनासली. हट्टीपणा करतासली. बट लायक अशें सांगून दवरता मम्मी तुका तेन्ना अफोर्डेबल आसतलो न्ही तो आमकां हाडपाक तेन्ना घेवन यो म्हणून. आनी तेन्ना 500 रुपयाचो कंपास हय. म्हणल्यार खूब. हय आनी इवन म्हाका ते बार्बीज बीन पयलीं खूब आवडटाल्यो. सो तेन्ना त्यो एक्सपेन्सिव्ह ती बार्बीज बीन घेवप. सो हांव मम्मीक सांगून दवरतालें मम्मी तूं आतां कामाक जाला पयशे येतकीर म्हाका येतना बार्बी घेवन. मागीर गेले काय सोमतें हांव घेवन येतालें. कित्याक भरपूर जोड मेळटालें न्ही. शॉपार सुद्दां कितलीं जाणां येता. तेन्ना एक शॉप आशिल्लें तेन्ना कोण तरी हितून घेतलेली ती अजून पाटली म्हणजे आसा बरयल्लें ना मागीर एका कळटा म्हाका म्हाजें येवन नांव सांगता. सांगतात. लोक म्हणटा न्ही आतां खुबशीं लोक अशीं कितें म्हणटा आमी खंय तेंचे हाडटा. कोण नांव नाका पूण खूब जाण शॉपार येता म्हाका सांगपाक तुमी तेंचे घेता. हांवें म्हणल्यार आमी तांकां वळख सुद्दां ना. आमकां म्हटलें वळखना म्हणल्यार तोंडार वळखता पूण आमी तेंचें शॉप पळोवना वचूना आनी आमी कित्याक घेतलें म्हणून. जर तर मागीर एकटो दादलो कोण तरी येयल्लो शॉपार तेणें सांगलें अमक्याचें आपूण घेतलां आनी तुमचें घेतलां. तो सांगता तुमचे आमी तुमचे हाडटा म्हणून तेंचे आमी हाडटा म्हणून. जाल्यार हांवें म्हटलें ना मागीर आपणें खंय क्वेश्चन गेलो तुमी तेंचे हाडटा जाल्यार आमचे कडेन सगळे पॅटर्न आसता ते कशें तुमचे कडेन कांयच ना. आतां हांव जर तुजें घेता जाल्यार कसो आसपा जाय तुजे कडेन तो पॅटर्न पयलींच आसूं जाय. पॅटर्न तो आसूं जाय. तुजे कडेन नासतना हांव कसो हाडटलें. म्हाका कोण कसो करून दितलो पॅटर्न कोणूच दिवचो ना न्ही. म्हणून ते वचून न्ही आमी मातशी चड हें जालें आनी सगळीं फोन करून किरण बरें आशिल्लें आं बरो तुमचो हें गोड बरो आसा हें बरें आसा करून एका दिवन सांगतात. आतां म्हण हांव तितले शॉपार वचना पूण आतां हें आसता पूण एका सगळें हें म्हणटा मम्मी 20 वर्सां पयलींची कोण आयिल्ली शॉपार तुका विचारताली म्हणून कशी हय आसा ती मागीर गो म्हाका येवन सांगता तुज्या मम्मीन बरो केला बिझनस तूं तुजें नांव अशेंच दवर अशें ती म्हाका येवन सांगतात गो शॉपार. असलो मालूय घेतना जर आमी नंबर 1 दिलें न्ही केन्नाच गिरायक सुटना.
एकदा एक्झिबिशन हांव कांयच करिनाशिल्लें सकाळचें ओके म्हटल्यार हांव चड वराय नाशिल्लें पूण म्हाका गॅरंटी आसतालें हांव जर म्हाजो आतां तुवें एकदां व्हेलो जाल्यार तूं म्हाका सोदीत येतलें म्हणून फुल्ल गॅरंटी आशिल्ली म्हाका. मागीर तुवें ब्रँड करपाचो केन्ना चिंतलो? एक्चुअली म्हाका अशें दिसता की म्हाजी फूल कन्सेप्ट आसा पळय मे बी मॅनिफेस्टेशन आसतलें तें म्हळ्यार एक्चुअली म्हाजें काय लायक हांवें बसीन सुद्दां वयतना सांगा आमकां तसलें ब्रँड जाय हय जेन्ना ल्हान आशिल्लें न्ही ल्हान तेन्ना आशिल्लें मम्मी वांगडा वयतालें गो बसीन आमकां तसलें घाला बरे बोर्ड आमचे केन्ना जातले गे हांव मम्मी? सदांच लायक आसतलें हांव एक म्हळ्यार हायस्कुलान बी आसतना बसीन भोंवप जातालें न्ही मम्मी वांगडा सो तेन्ना हांव भायर पळयतालें म्युनिसिपालिटी गार्डना कडेन PNGचे बोर्ड्स बी सो हांव मम्मीक सदांच अशें म्हणटालें मिन्स आमचें कितें अशें आसपाचें न्ही सो भायर आमचे बोर्ड्स आसतले आनी हांव सदांच अशें चिंत्तालें गो बसून की हांचे ओनर बीन कोण काय म्हाका अशें गुप्त जावंक जाय की कोणाक कळपाक जायना. हय ल्हान आसतना चिंत्तालें एक्चुअली हांव लायक ल्हान आसतलें हांव तेन्ना एक ऑलमोस्ट म्हाका 5th स्टँडर्डाक बीन तेच्यान 4th 5th म्हळ्यार म्हाका कशें जालें पयलींच्यान लायक मम्मीक हांव पळयतालें न्ही बिझनसान आसा सो ते तकलेन म्हणजे उरतालें हांव चॅक पळयतालें न्ही तेंकां हांव सदां अशें चिंत्तालें की हांव एक दीस ब्रँड करतलें आनी नाच जातलें लायक लोक चिंत्तलीं की कोणाची अंबिका म्हणून. मागीर तेका लागून तुका एखादी आतां इतले इन्वेस्ट करतना तितले दूख जायना? हय दूख जायना बिकॉज दिस इज वॉट हांवें ड्रिम्स आसा ही म्हाजी लायक म्हाका लायक जेन्ना हांव आयलें न्ही अंबिकान तेन्ना एक्चुली हांव जावन आयिल्लें पळय तेन्ना आय वॉज एट 0 पोझिशन मिन्स कळ्ळें तुका विथ माय ड्रिम्स हांवें ब्रँड करपाक फ्रॉम 0 स्टार्ट केला एक्चुली सो स्लो स्टार्ट जालें आय स्टार्टेड वीथ हे सोशल मिडिया पोस्टिंग सो तेन्ना बरें केलें सो इंस्टाग्रामार का मम्मी यूज करना न्ही सो तेन्ना अंबिकाची पेज नाशिल्ली सो हांवें चिंतलें की आतां बसून शॉपार कितें करतलें चल फोटो मारूया आनी पोस्ट करुया सो स्लो मागीर कशें जाता एक काम सपोज करपाक घेतलें न्ही ऑटोमॅटिकली तुका आनीक खंयच्यान खंयच्या लायक युट्यूबार वचून हांव सर्च करतालें आनीक कशें करप तशें सो ऑटोमॅटीक आयडियाज मेळटा सो देन स्लो तशीच ती जर्नी स्टार्ट जायत रावली. ल्हान आसतना लक्ष घातलां म्हणल्यार तुजो पयलींच्यान तो विजन आशिल्लो की सगळ्याक तुजे होर्डिंग्स बी आसची म्हणून. हय पूण मागीर तुवें तेतून स्टार्ट कशें केलें तुवें म्हणलें 0तल्यान आपणें स्टार्ट केलें म्हणून सो फर्स्ट स्टेप कितें आशिल्लो? फर्स्ट स्टेप एज आय टोल्ड यू फोटोग्राफ्स मारपाक हांवें स्टार्ट केलें युजींग माय मोबायल सो जस्ट ते नॉर्मल सेटअप करप फोटो दवरून मारप आनी पोस्ट करप ओके लायक आय डिडंट हॅड एनी प्रॉपर लायटिंग्स बीन तशें कांय नाशिल्लें आनी देन सो अशें एक्चुली ऑलमोस्ट अ इयर अशेंच जालें आनी देन आय स्टार्टेड मेकिंग रिल्स म्हळ्यार तेन्नाच स्टार्ट जाल्लें न्ही रिल्स करपाक सो तेन्ना मात म्हजे कडेन मॉडल्स नासली मिन्स कशें आसतालें तेन्ना हांव म्हज्या भयणीक घेवन करतालें. भयण तुजी मॉडल? हय सो म्हाजी फर्स्ट मॉडल म्हाजी भयणूच आशिल्ली सो तेका हांव सगळें सजयतालें इवन ते करतालें मेकअप बीन आनी आमी बॅकड्रॉप लायतालीं आनी विडियोज काडटालीं ओके लायक तेन्ना ते व्हडले एप्स बीन कांय नाशिल्ले न्ही बट हांव शिकतालें तशें विडियोज काडपाक सो तो पोस्ट करना फुडें म्हाका तेन्ना कळ्ळें की जेन्ना वी पोस्ट अ रील युजींग अ मॉडल तेन्ना रीच वाडटा म्हणून लायक आय स्टार्टेड गेटींग लायक्स व्ह्यूज मेळपाक लागले फॉलोवर्स वाडपाक लागली मागीर इन दॅट थिंग म्हाका मागीर ते हेय कळ्ळें अबावट मेटा एड्स ते रन करपाक मेळटा म्हणून सो थंय अमावंट तो घालप आनी तुवें मेटा एड्स रन करप ओके सो दॅट जालें आनी देन वीथ फ्लो देन आय थॉट ऑफ गेटींग इन्फ्लुएन्सर्स सो एक्चुअली तो म्हळ्यार तो हे आशिल्लो हय सो इन्फ्लुएन्सर हांवें फर्स्ट हाडले म्हणटा ते दिव्या आनी तेका हांवें एक मेसेज घातली बिकॉज म्हाका एक्चुअली ते फर्स्ट आशिल्ले लायक हांव अप्रोच करता कोणाक बिकॉज म्हाका तो कॉन्फिडन्सूय नाशिल्लो की तांकां कशें अप्रोच करप ओके बिकॉज लायक म्हाजो काय ब्रँड नाशिल्लो न्ही आनी आय हॅव ऑलवेज सीन दॅट दीस इन्फ्लुएन्सर्स वर्क ओन्ली वीथ बीग ब्रँड्स बट तरी हांवें ताका एक मेल घातलो आय जस्ट मेसेज हर आनी शी रिवर्टेड मी बॅक सो ते लायक ते आयले शॉपाचेर शी डीड प्रमोशन्स आनी तेज्या कडल्यान एक्चुअली म्हाका खरेंच बरी रीच मेळ्ळी इट्स नॉट जस्ट दॅट म्हाजे फॉलोवर्स वाडले बट इवन कस्टमर्सूय वाडले लायक रियल लायफान लोक येवपाक लागली आनी सांगपाक लागली दॅट वी सॉ दिव्याचो रील हय सो तेन्ना म्हाका ती एक किक मेळ्ळी की इन्फ्लुएन्सर्स लायक करतात एक तुका हेल्प करतात जो बिझनस ग्रो करपाक सो मागीर हांवें ते कंटिन्यू दवरले सो मदीं खूब इन्फ्लुएन्सर्स येवन गेली आनी आतां तुजे मॉडल्स तुवें चूज केल्या? हय देन द बिगस्ट पॉयंट इज आय अप्रोच शिवानी दिवकर शिवानीन आमकां खूब बरें केलें शिवानी जेन्ना पळय आयले न्ही तेन्ना आमचो हेच लूक लायक म्हाजो बिझनस लायक डायरेक्ट शूट जालो
शिवानीक खूप म्हणल्यार खूप देवान बरो आशीर्वाद दिलो. आय एम ऍक्च्युली व्हेरी ग्रेटफुल टू शिवानी दिवकर बिकॉज कशें आसता एटलीस्ट शी इज वन ऑफ द इन्फ्लुएन्सर ते कोणाचे अशे बेश्टे लोकल ब्रँड्सा वांगडा केन्ना ते वर्क करना. आनी जेन्ना तेणे म्हाका येस म्हणलें पळय तेन्ना म्हाजो ऍक्च्युली ब्रँडूय जावंक नाशिल्लो टू बी फ्रँक इनफ. लायक हांव तेन्ना सुद्दां अशें कन्सिडर करतालें की हांवें आजून कांयच करूंक ना, आय एम एट अ झिरो पोझिशन. सो ऍक्च्युली आय एम व्हेरी थँकफूल टू शिवानी दिवकर की जेन्ना हांव झिरो आशिल्लें शी ऍक्च्युली सपोर्टेड मी. येवन सांगताली म्हाका. हय आनी म्हाजें ऍक्च्युली सदांच ड्रीम आशिल्लें. ड्रीम मीन्स अशें म्हणजे हांव जाणा आशिल्लें दॅट शी इज हॅविंग अ व्हेरी गूड रीच. ओके सो हांव अशें सदांच चिंत्तालें की शिवानी दिवकरान म्हाजे ब्रँड फेस शिवानी दिवकर जावपाक जाय, हें सुद्दां हांव ड्रीम करतालें. अँड देन आय थिंक आफ्टर 2 years तेणे म्हाका रिवर्ट केला टू माय मेल. 2 वर्सांनी केलं. हय 2 वर्सांनी शी रिवर्टेड मी आणि आय वॉज लायक सो हॅपी दॅट डे इट सेल्फ. नाल्यार 2 वर्सांनी लायक इन 2023 हांवें ताका अप्रोच केल्लो आनी रिसंटली ना ते शूट्स जाला 2025. सो 2025 आमी तो शूट केलो आनी बिफोर आनी म्हणल्यार ताका हांवें सांगलें की हांव तुजो फेस फॉर माय ब्रँड यूज करतलें म्हणून. बिकॉज दॅट टायम आय हॅड ऑलरेडी कॉन्टॅक्टेड टू वन ऑफ द एडवर्टायझींग एजन्सी. सो हांवें तें तेन्नाच चिंतलें की सपोज हांव आतां होर्डिंग्स बीन लायता जाल्यार एटलीस्ट म्हाजो ब्रँड रिप्रेझेंट करपाक म्हाका कोण तरी एक बरें मॉडल जाय न्ही. सो आय एम ऍक्च्युली व्हेरी थँकफूल टू शिवानी दिवकर. आनी ऍक्च्युली तुज्या प्लॅटफॉर्माचेर हांव ताका ऍक्च्युली थँक्यू म्हणटा बिकॉज विदाउट हर दीस वॉज नॉट पॉसिबल फॉर मी. आणि आता तुझे आनीकूय होर्डिंग्स येता जितून कपल मॉडेल्स येता. हय तितून कोण आसा? तितून हांवें दिव्याक घेतला आनी 1 मेल मॉडल तो म्हाजो बेस्ट फ्रेंड. सो हांवें तांकां हें केलां हांवें ऑन माय अपकमींग जे होर्डिंग्स आसा न्ही तितून. बट तो मॉडेलिंग बी करता? ना तो ही एक्चुअली माय बेस्ट फ्रेंड. नाव कितें? साईश होमखंडी. सो तो सॉफ्टवेअर इंजिनियर. सो ही इज एक्चुअली आउट ऑफ ऑल दीस सीन्स. बट ताका हांवें जस्ट लायक आमी आतां फ्रेंड्स न्ही सो ताका जस्ट म्हणलें तूं हँडसम तर दिसताच यो म्हणलें म्हाजो शूट कर. सो तेणे हय ना बीन काय म्हणूना तो लायक ही वॉज एक्सायटेड करता आमकां आपूण म्हणून. ओके लायक अशेंच बिकॉज ताका एक्चुअली खबर नाशिल्लें की हांव होर्डिंगाचेर बीन तेजो फोटो लायतलें म्हणून. ही थॉट जस्ट एन इंस्टाग्राम रील आपूण करता. ही वॉज एक्सायटेड. तो एका रातीन जालो मॉडेल. हय एक्चुली तो म्हाका कॉल करून सांगता द डे रिलीज जाले न्ही रिल्स बीन तो म्हाका कॉल करून सांगपाक लागलो आपूण खंय रातोरात खंय आपल्या गांवान फेमस जालो. बट हय सो हांवें ताका जस्ट चूज केलो बिकॉज ही इज गूड लुकींग. सो हांवें ताका सांगलें की तूं दिव्या वांगडा पॅर अप कर आनी ही वॉज लायक ओके विथ दॅट. म्हणल्यार हांव शिवानीक खूब पळयता कित्याक आनी ताका लागूनच आमी चड हें जाली फेमस जाली. खरेंच ताका दामबाबांनी सदांच तेज्या भुरग्यांक ताका भुरगें खरें ताका हांव देवा कडेन खरेंच मागता हेज्यानूय चड तेजो हें जावं फेमस जावं. बरें चॅनल पळयतालें हांव पयलीं कळ्ळें. हांव चिंत्तालें हे वैभवी बरें कोणाक आपयता सेटार बरी हें सक्सेसफूल लोक हांवूय केन्ना पावता. म्हाजी एक्चुली ड्रीम आशिल्ली की मम्मीक हांव कित्याक मम्मीन म्हाज्या खूप स्ट्रगल केला. ओके हांवें तें पयलींच्यान पयलां दिसूना. हय बट आमकां अशें दिसता की केला त्रास करूं ना आनी तेंच्यांनी बी त्रास करूं. सो जे भुरग्याक पळय आतां आवय भुरगीं बरीं आसता न्ही स्ट्रगल दिसत ना म्हाका केन्नाच दोळ्यान दुख येवंक ना. 12 2 सुद्दां आमी येवन जेवल्या म्हणल्यार हांवें केन्ना तशें म्हणून ना म्हाका पुरो जालें. म्हाका समता येतनाच दुसरे दिसा आनीक दुसरो प्रोग्राम. सो हांव तशें चिंतलेलें हांवें एक दीस की हांव बीन म्हाजें एकदां नांव जाता मम्मीक घेवन वयतलें खंयच्या तरी स्टुडियोत. ओके अशें हांव चिंत्तालें. बट देन तुका हांव मेळ्ळें मिन्स आमचो कॉन्टॅक्ट जालो फॉर दी स्पॉन्सरशीप एन ऑल. आनी हें सगळें जावच्या पयलीं म्हाजी भयण ती म्हाका तुजे हे धाडटाली रिल्स गो शेअर करूं म्हणल्यार कशें जातालें हांव इजिली अशें पळयनासलें गो बट ताका अशें इंट्रस्ट स्पेशल वयतलें स्टॉक बीन करतलें कोणाक. आनी म्हाका तेणी तुजो एक दीस धाडलो गोवा प्लॅटफॉर्म आनी म्हाका म्हणलें कोण बरें दिसता पळय गो. ओके आनी मागीर आपणीच म्हाका तिका ते सोदपाक लागले तुका खरें सांगता काय हांगा आसा म्हणून सांगता? ती दोगांची फूल गजाली खरें सांगता हांव तुका अनफिल्टर्ड शो. सो ते म्हाका म्हणलें वैभवीक पळय गो तेणी तुका एक्चुली सोदलें खंयच्यान सोदलें म्हाका खबर ना. बट देन तेणी म्हाका धाडलो तुजो प्रोफायल पर्सनल प्रोफायल धाडलो वैभवीचो. आनी तेन्ना तें लग्न जाल्लें सो आमी ते आपल्या घरा हांव म्हाज्या घरा. सो धाडप म्हाका हे बीन लिंक आनी हांव ओपन करता हय मो दिसता आमकां बरें.
मागीर ताणें बोल्लें आपल्याक कितें बरें दिसता आनी अशें तुजी तारीफ म्हाजे कडेन करताले ते. आनी मागीर अशें तेन्नाचे जाता तर म्हज्या फाटल्यान. हय फाटल्यान न्ही आतां मुखार सांगता हांव. सो एक्चुअली तूं बरें दिसता म्हणून आमी मागीर ते पळोवपाक लागली तुजे हे पॉडकास्ट. आनी ड्युरींग दॅट प्रोसेस मागीर म्हाका ते लायक जाताले पॉडकास्ट टू द वे यू क्वेश्चन. म्हणल्यार लायक कोणाक लायक अशें पूण तेन्ना हांव काय त्या टायमार सक्सेसफूल नाशिल्लें न्ही बट तेन्ना हांव अशें चिंत्तालें की म्हाजो एक दीस हांव लायफान अशें नांव करतलें वैभवीच्या शोवर हांवूय वयतलें. आनी आज आसा. हय ते सो आतां आसा हांव दॅट टू एम म्हटलेली स्पॉन्सरींग फॉर द म्हटलेली शो. उतरां तेणी खरी करून दाखयल्या. आणि हय न्ही दॅट टू एम स्पॉन्सरींग फॉर द शो. सो तुमच्या प्लॅटफॉर्माचो हांव पार्टनरशीप हे जाला हय. स्पॉन्सर्स करता. सो दीस इज एक्चुअली अ ग्रेट थिंग फॉर मी. म्हणल्यार म्हाका खूब स्पेशल फील जाता की आयज हांव हांगासर बसला आनी गिवींग माय इंटरव्यू वाव. अँड दॅट टू विथ माय मॉम. पूण तुवें आतां इतलें इन्व्हेस्टमेंट केला पळय ऑलरेडी इतली कॉम्पिटिटीव चल्ल्या मार्केट हय. भांगराक बी धरून गोल्डाक धरून मागीर तुका भंय दिसूना इतलो व्हडलो ब्रँड इतले पयशे तितून इन्व्हेस्ट करपाक? भंय म्हाका दिसूंक ना. अजूनय म्हाका भंय दिसना. आय एम स्टील थिंकिंग की अजूनय आय एम फॉलिंग शॉर्ट. अजूनय म्हाका एक्चुअली टू बी फ्रँक भंय इनफ. धरूंकूच जायना. कित्याक जी मनशां खंय वता पळय म्हाका सगळीं विचारतात ओके. की अंबिका फाटल्यान कोण? हा एक्चुअली वय बीन म्हणल्यार म्हाजी जी कोण आसा न्ही फ्रेंड्स ऑर एनी एडवर्टायझिंग एजन्सीज हे ते म्हाका सगळे जाण म्हणटा की एक्चुअली सगळे जाण आमकां विचारता की अंबिकाच्या फाटल्यान आसा कोण. आसा कोण? Because तांकां usually दिसता की male आसतलो म्हणून. हय. चलो दादलो अशें. हय तशेंच दिसता एक्चुअली सगळ्यांक. बट रिस्क म्हणल्यार रिस्क असतात आनी रिस्क घेवपाक म्हाका दिसता हांवें मम्मीच कडल्यान शिकला. हांव risk पूण कसली तुका घेता. काय दिसूना आतां ते इतले पयशे मोडटालेच आय थिंक तिका हांवें स्टार्टींग सांगूंकूय ना तिका खबरूय आसचें ना की इतले पयशे हांवें मोडले. लॉसान बी वचत बी म्हणून तुका कसलोच ना. भंय ना? लॉसाचो म्हाका भंय दिसना. कित्याक लॉस तो गेल्यार सुद्दां भरून काडपाचो म्हजे ट्रीक आसा कशी बी. हांव घरा वचून विकता आशिल्लें. हो म्हाजो हय. अजून हे इतलो आसा. म्हाका आनी फेर अजून आसा. सुद्दां आतां म्हाका पळय एक्झिबिशनाक म्हाका पणजेच्यान बी लोक आपयतालीं. मातशी येवन दिता गे एक डॉक्टर ती कोण नांव घेयना हांव तिचें. म्हणजे तिचे कडेन हांवें व्हरोन 30,000 तिका व्हरोन सारको माल व्हरोन दिला. आनी फ्री सामको असो. हांव अजून सुद्दां तुवें सांगलें न्ही म्हाका आपल्याक येवंक मातशें मेळना मातशें हांव वता हय. एकलीच वता? फ्रेंडाचें. बसीन बसून हय, म्हाका ती गाडी वता. कळना. लायक हय पणजे शटल बी लायक इफ शटल इट इज लायक डिलिव्हरी पणजेच दिवपाक हां, जाय पणजे जाल्यार ती दिवपाची वता जाल्यार कित्याक एक शटल ऑफिसान व्हरून सर्वीस दवरता. आसता न्ही ती तशी. मागीर थंयच्यान येवन व्हरता. कोणाक आतां व्हरून दवरलें न्ही जाल्यार ती थंय येवन व्हरता. आमी काय पेडण्या वचोंक शकना न्ही. पेडण्या मागीर ती मोपा थंयची हय, बी सो कोण थंयची आमकां पयशे हाडून कस्टमर्स दिता लायक गे. पणजे येतात मागीर हम्म. तशे टायप. ते येवन व्हरता अजून सुद्दां आमचो तोच प्रोग्राम. अशें न्ही की हांव आतां एदें व्हडलें पॉश जालें सुद्दां जाल्यार म्हाका न्ही तशें बसपाचें म्हाका येत ना. तुवें सुद्दां आतां सांगलें म्हाका अमके कडेन व्हरोन दी हांव व्हरोन दिता. म्हाका ल्हानपण मोठेपण तसलें म्हाका हांव हेका सुद्दां सांगता तसलें हें घेवनूच बसूंक जायना. कित्याक कोणाक जर आतां येवंक मेळना न्ही आनी ताका मनशाक जाय जाल्यार व्हरोन दिवपाचीच न्ही. तितून आपलें न्ही हें वाडटा. म्हणल्यार मनीसपण अशें ना हाडटी न्ही इतलें म्हटल्यार आपल्याक हाडून दिलें अशें म्हणून जाता. म्हण एका अलिशाक बी सांगता हांव तो हें सदांच दवर. कोणाक तूं सुद्दां वचना न्ही कोणाकूय मनशाक दवरपाक जाय धाडून दिवंक जाय कोणा कडेन. आतां हें कितें आतां मातशें ते इंस्टाग्रामार वच हेजेर वच हेणें सामको म्हाका सामको फूल फेम दिला आतां जाल्यार फेम दिलो तुका. फेम दिलो म्हाका अलिशान म्हणटा हांव. हय एक्चुअली फेम सुद्दां फेम म्हाका अजूनय दिसता की अजून हांवें कांयच करूंक ना कशें. बट म्हाजे फ्रेंड्स आसा पळय लायक हांव म्हाजें कशें आसा आय डोंट हॅव अ लॉट ऑफ फ्रेंड्स. म्हणल्यार फ्रेंड्स खूब आसता बट आपले आसता पळय ते थोडे आसता. सो कशें आसता तोंडार फ्रेंड्स म्हणपाक खूब जाण आसा तशें म्हज्या लायफान खूब फ्रेंड्स आसतले. बट जे थोडेच फ्रेंड्स आसता पळय जे तुका एक्चुअली तुजें बरें चिंततात दे एक्चुअली सपोर्टीव ते तितलेच म्हणजे स्पेसिफीक आसा लायक ओन्ली 4 फ्रेंड्स. सो तेंच्याच वांगडा आसता लायक दे टेल मी की ना अलिशा तुजे कडेन जातलें करपाक. बट हेच जर हांवें दुसऱ्यांक सांगलें न्ही तें कितें अंबिका बीन अशें आसता. बट पूण केवणाय म्हणला तुका तशें म्हणला कितें म्हणून? मिन्स इतलें शिकला न्ही हे कितें अंबिका घेवन बसला. म्हाकाय तशें मेळ्ळा हे. हय कोण येवन विचारलें ताका कितली शिकला गो बाय तूं. हाणें म्हणलें MSc कंप्लीट हय आपली. लायक हांवें MSc MSc केला शिकून हांगा न्ही. हय. बसला म्हणपाक लागली. आनी इवन हय तशें म्हाकाय बी नेगेटीव हे डिमोटिवेशन्स खूब मेळ्ळा. पण हांव ते घेयनाशिल्लें बिकॉज एज हांवें सांगलां तुका लायक म्हाजें कशें चिंतप सांग आय स्ट्रॉंगली बिलीव इन डेस्टिनी. म्हणल्यार देवान कितें बरयलें आसा तें म्हाका मेळटलेंच. बट हांव सदांच मॅनिफेस्ट करतालें की ना अशें आसतलें तशें आसतलें. सो म्हाका आतां अशें दिसता की म्हाका मेळटा इल्लें इल्लें तें सगळें लायक म्हाका कोण तुका अशें सकयल ओडपाक ट्राय बी हय करता? करतालें. तुजे फाटल्यान बी तुका हय. अशे लोक उलयता ते बी हय आयकलां हय तुवें? हय कितें म्हणून? लोक थोडे फाटल्यान उलयतात
आता तिसरो आता मनीस सगळ्याक होर्डिंग्स पळोवन जाल्यार लोक उलयतात आसतले उलयतात. ऑफकोर्स उलयता आसतले. कितें अशें तुज्या लायक कानार म्हाका पडला? आतां आयकपाक आयला दॅट सम पीपल से अरे इतलो व्हडले बोर्ड्स मारला बट पयसो खंयचो? मुखार वचून म्हणल्यार हांगा येवन कोण पळयत जाल्यार म्हणटलो बारीकशे शॉप आसा हय. अशें सुद्दां हांवें आयकलां. बट देन हांव ते घेवन बसना आनी कितें बिकॉज आयकलां? आनीक लायक अशेच कमेंट्स लायक मागीर अरे येवन कोण थोडी सांगता सुद्धा तुजी मम्मी आमगेर येवन हा विकताली या अशें सुद्धा हय म्हटल्यार तशें खंयची एकटी बायल बी हे जाल्यार कोणा बरी सायड. वायट सायड वायट सायडीन हय म्हळ्यार तुजी मम्मी मग पयलीं See. आमगेर बी येताली घेवन तर म्हटल्यार आमकां खबर म्हळ्यार आसा ती आतां सकयल उडोवपाक सकयल पळयतातली एक टायमार ती घेवन भोंवताली तशें तशें. सो ती बरे इंटेन्शनान ते म्हाका सांगिनात येवन दे आर लायक इन्सल्टींग मी बट इट वॉज नेवर एन इन्सल्ट फॉर मी बिकॉज माझी मम्मी तशी विकताली मे बी न्ही म्हळ्यार विकताली बट तितूंतल्यान म्हाका म्हजे टॉयज येताले न्ही सो म्हाका म्हाजें खबर आसा की हांवें जें कितें मागलां तें म्हाका मम्मीन घेवन दिलां. सो इफ ती तशी भोंवनासली इफ ती स्ट्रगल करनासली जाल्यार म्हाका ते कोण घेवन दिवचोच नाशिल्लो न्ही लायफान. बट दीस पीपल कम आनी ते टेल मी बरेपणान अशी सांगनात ती इन्सल्ट करपाक म्हळ्यार सकयल उडोवपाक तुका तुजी मम्मी की सगळी एक टायमार तुम्ही तशी आशिल्ली आशिल्ली तशें. म्हटल्यार तशी विकताली म्हणून हांव हांगा पावला हा बट म्हाका तशें काय फील जायना बिकॉज उलोवपाचे मनीस सदांच उलयतात. आनी अजून सुद्धा तशें तूं पयलीं अशें करीत न्ही तुवें खूब त्रास काडल्या आनी इवन जेन्ना स्टार्टींग हांव लायक शॉप शिफ्ट बीन करून फूल आमी हें केल्लें न्ही न्यू लायक इनॉग्रेशन तेन्ना कस्टमर्स येवन म्हाका म्हणटली आवा हें कितें घेवन बसला नकली भांगर विकता बसून MSc शिकला न्ही अशें सुद्दां म्हणटाली. आपलो भुरगो फोटोग्राफर म्हणपाक लागली. कोण कस्टमर म्हाका खबर ना तिका हांव वळखना आनी हांवें म्हळ्यार काय ना कॉन्टेक्ट जस्ट रँडमली शी जस्ट केम इनसायड एंड सेड अरे हे आनी कितें घेवन बसला तूं विकपाक MSc शिकून आपलो चलो तरी फोटोग्राफर खंय. सो त्या टायमार आय वॉज लायक क्वायट बिकॉज आतां हांव खंयच्या जाग्यार आसा पळय लायक म्हाजो पोझिशन्स म्हाजे होर्डिंग्स ऑलरेडी तांकां आतां आन्सर्स दिता. सो हांव एक्चुली तशेंच आसा म्हाका कोणी कितले तोंडार येवन म्हणलें न्ही हांव केन्नाच रिवर्ट बॅक करना बिकॉज आय जस्ट फील दॅट एम्प्टी वेसल्स मेक मोर नॉयज. सो म्हजे एक्शन्स जे हांव कितें करून दाखयता पळय ते म्हाजो आन्सर आसता तेंच्या हांकां वेन दे ट्राय टू डिमोटिवेट. पूण कोण तुमकां अशें चड त्रास करतात? त्रास करतात इन द सेन्स आतां हांव स्पेसिफिकली कोणाचें सांगपाक अशें शकना बिकॉज वट करतात लायक म्हणून हे होर्डिंग घातलेल्या दुश्मनी हय, खूब the केल्ली day- गोंयच्या लोकांनी. कशी कोण म्हळ्यार भितरल्यान jealousy? आय डोंट नो Jealousy जाली आसतली. जेलसी आसतली मे बी मे बी हय खरें खरें कशें दिसना खोटें तें कळटा अशें म्हणून आय डोंट नो अशें वाय फुड्यान इतली नेगेटिविटी बट सिन्स हांवचे पोल ब्रँडिंग्स होर्डिंग्स बीन स्टार्ट जाले न्ही तेन्नाच्यान चड मातशें नेगेटिविटी स्टार्ट जाली. सो एक्चुअल रिजन आतां म्हाकाय खबर ना आनी हांव ऑन स्क्रीन सांगपाकूय शकना लायक कोण अशें म्हणटात ते बीन बट हय आसता तशी नेगेटिविटी. सो इवन आनीक नेगेटिविटी अशी आसता की लोक येवन थोडी म्हाका लायक हांव आतां स्वता आसता न्ही शॉपार लोक येवन विचारताली तुजें सरनेम कितें तर शेट तर तुमी. सो आय वॉज लायक हांव सांगतालें हांव म्हजें सरनेम दॅट म्हजें सरनेम नायक म्हणून म्हणल्यार शेट बी न्ही म्हणून हांव जाल्यार तेय तांकां लायक क्वेश्चन्स अरे शेट नासतना अशें कशें विकतात आनी हे मागीर ते आय थिंक स्प्रेड जायत रावले. सो बेजिकली म्हाका एक्चुअली कन्सेप्ट कळना लायक कित्याक तशें विचारतात ते बट त्या टायमार आय एम लायक क्वायट बिकॉज तेंचे क्वेश्चन्स जे कितें आसता ते आय यूज टू आन्सर बट म्हाका एक्चुअली खबर ना हो कन्सेप्ट कितें तो लायक वाय द कास्ट शूड कम इन बिटवीन. आनी तुका काय फेस जावना अशें? म्हाका पयलीं म्हणटाली कितें अशें स्टार्टींग पळय जेन्ना केल्लें न्ही अशें फुड्यानूच हांव चलतनाच म्हणप कोण एक्झिबिशनाक बी ना एका जावन शेटीचो धंदो घेवन बसल्या हय. सो हांव पर्सनली काय घेयना. तुवें कितें म्हणटाली? नायका जावन शेटीचो धंदो घेवन बसल्या हय तशें तांकां सोंपता तें अशें म्हणून फुड्यान सो आय डोंट नो वाय सो मच ऑफ नेगेटिविटी बट हांवें काय केन्ना मनार घेवंक ना ते हांवें घेवंक ना मनार. हय बिकॉज हांवें ल्हानपणान सांगता शिकयलां कोणी कितें म्हणलां तें मनार घेतल्यार तूं करूंकूच शकना. आनी इवन आनी इवन आय स्ट्रॉंगली बिलीव दॅट एक बिझनस कसलोय बिझनस कोणूय करूंक शकता न्ही फक्त कितें आपणें बरें धरूंक जाय क्वॉलिटी बरी आसूंक जाय. आनी म्हाका आतां पयलींच्यान ते आतां 20 वर्सां पयलीं सुद्दां घेतलेले लोक एका येवन अजून सांगता आनी फटोवपाक जायना. हय. सो म्हाजो तेन्नाच एक्चुअली विजन आशिल्लो पळय हांवें अशें चिंतलेलें की अंबिकाचें विजन आसतलो की ट्रस्ट म्हळ्यार कस्टमरा कडेन बरो हे दवरप कनेक्शन्स दवरप रिलेशन्स दवरप कित्याक आयज आमी फटयली फाल्यां तो रिटर्न आमचे कडेन येवचो ना न्ही
आनी दीस आर लायक कस्टमर्स स्वता येवन सांगता ना आमकां, लायक हांव आनी म्हजी स्टाफ बीन आसता न्ही शॉपार, तेन्ना ती येवन सांगता आमकां तुमचे कडेन येवपाक बरें दिसता कित्याक तुमी सगळीं भुरगीं बरीं हांसतात आमकां. सो तांकां एक हांव Staff यंग कशें best दिसता. आमचो. हय, सो दे आर लायक हा तूं बरें यंग आमकां, म्हळ्यार ती अशी कनेक्ट जाता आमचे कडेन मागीर बरी. आपलेपण. हय, आपलेपणान अशें. सो लायक हांव तांकांय सांगता कोण शॉपार येयले लायक कितें जालें सपोज कितें इश्यू आसा जाल्यार तांकां अशें सॅड करून शॉपा वयल्यान धाडप ना, कितें तरी सोल्युशन्स काडप तेजेर, कित्याक इश्यू सॉल्व जाता न्ही कितें आसत जाल्यार तशें. म्हाकाय फोन करून सांगता लोक, मॅडम तुजो स्टाफ बरो आं, बरें हें केलें आं, आमकां बरी 4 जाणां आसा आमगे 4-5 जाणां कितले आसा, पूण सगळें म्हणटा आमकां अमक्या स्टाफान बरें दाखयलें आं, बरें हें दाखयता तें दाखयता, तें सुद्दां ना जाल्यार आनी न्यू पॅटर्न दाखयता, मागीर लोक घेता न्ही. पूण स्टाफ आमकां बरो सपोर्ट करता सगळीं जाणां. आनी तुवें आतां इतले होर्डिंग्स बी लायल्यात पळय, म्हणल्यार सगळे अशे दोळ्यान वता, म्हणल्यार अट्रॅक्टिव्ह दिसता Attractive सारके. designs. ते कोण करता? A full transition, like to transit my shop to a brand. Actually, सगळे क्रेडिट्स वतात टू यंग जेन एडवर्टायझिंग एजन्सी. सो ताजो फाउंडर विश्वजीत देसाय आसा. सो ही इज अ यंग गाय ओनली ऑफ आर एज. हां. सो तेंची बट थ्रू हिम तेणे एक्चुअली सगळे म्हणजे डिझायन्स केला. इवन हे बॅग जे आसा लायक हय. एक्चुअली आमचो पयली लोगो सो बॅकग्राउंड न्ही ब्लॅक आशिल्लो, बट देन ही डिसायडेड टू चेंज इट. हय, तूं म्हजे कडेन आयिल्ले तेन्ना ब्लॅक हय, आशिल्लो. तेन्ना हांवें तुका दिल्ले पळय तेन्ना इट हय, वॉज ब्लॅक. ब्लॅक. बट देन आमकां लायक हांवें ताका कॉन्टॅक्ट केलो न्ही थ्रू सोशल मिडिया, तेजो म्हाका कॉन्टॅक्ट मेळ्ळो आनी देन ही जस्ट शिफ्ट माय अंबिका टू अ ब्रँड. आय वूड लायक टू से दॅट. वाव. हय, बिकॉज एक्चुअली तुज्या प्लॅटफॉर्माचेर हांव तेका चड थँक्यू म्हणटलें, बिकॉज तेणें जर इतले आपली क्रिएटिविटी दाखोवंक नाशिल्ली जाल्यार आय डोंट थिंक सो की तो ब्रँड जाता आशिल्लो. लायक कशें आसता तूं कितले पयशे घाल, बट इफ तो मुखाल्लो पर्सन फक्त पयशाच खातीर काम करता न्ही जाल्यार द थिंग्स डजंट वर्क. सारकें. सो त्या मनशा भितर ऑर एन हीज एंटायर टीम सो तेंच्यांनी कशें लायक दे आर नॉट लायक पयशे घेतले क्लायंटाचे, मारलो प्रिंट आनी गेले आमी घरा, तशें ना. आपले एफर्ट्स घालता की ना आमी तेच्या अंबिकाक आनीक सपोर्ट करया, एंड दे स्टील सपोर्ट मी की अलिशा अशें करया तशें करया. सो दॅट इज वॉट आय लायक इन देम, इन दॅट एजन्सी. तेंची फूल टीम आसा पळय लायक सगळे जाण लायक मायनर सुद्दां कितें इनकन्विनियन्स असले न्ही दे आर लायक ना आमी चेंज करया, ते बेजार ना. सो दिस लायक फूल म्हाका जे लायक ब्रँडाक विजिबिलिटी दिल्या पळय एक्चुअली तेंच्यांनी दिल्या. कित्याक चक्क जाता पळय वचत. एक्चुअली लायक द मिनिट दे जस्ट सेंड मी लायक एडिट्स करून क्रिएटिव्ह धाडटा न्ही व्हॉट्सएपार, हांव तांकां मेसेज घालतालें व्हेरी अट्रॅक्टिव्ह डिझायन्स. लायक एक्चुअली म्हळ्यार म्हाका एक चान्स तेंच्यांनी केन्नाच दिवंक ना की तांकां सांगपाक की शिया मातशें एडिट कर हें कर, बिकॉज तेंचे धाडटनाच क्रिएटिविटी इतलें लायक परफेक्शन आसता फूल. सो ब्रँड विजिबल म्हाजो जावपाक फूल तेजो लायक आय एम थँकिंग टू यंग जेन. आणि तुमचो लोगो आसा तो पयलींच्यान आसा काय आतां नवो केला? तो पयलींच्यान आसा आनी तो फूल लोगो मम्मीन डिझायन केला. तितून लायक हांवें कांयच लक्ष घालूंक नाशिल्लें. म्हणजे दुकानार आतां लोगो हांवें पयलींच्यान काडलेलो. पयलीं म्हणल्यार तें व्हडलें दुकान घालूंक पावलें ना, कित्याक आतां कपड्यांनी मदींच तो लोगो बरो दिसना न्ही अंबिका 1 ग्रॅम गोल्ड. म्हण हांवें लोगो तसो दवरलो. खंयसरूच पयलीं जर ल्हान दुकान घातलो जाल्यार आनी कोण करूंक शकता कॉपी. म्हळ्यार तें अर्दें मराठी अर्दें इंग्लीश म्हाका तें पयलींच्यानूच जाय आशिल्लो असो लोगो. म्हण हेका सुद्दां हांवें सांगलेलें हांव तो लोगो बरें जेन्ना शॉप घालतली आमी न्हू तेन्ना घालतली. आमी केन्ना चिंतूकूच नाशिल्लें एक्चुअली येदो व्हडलो लोगो घालतले आमी अशें हेक बीन करतली. पूण हांवें करून दवरलेलो आयज नाल्यार केन्ना तरी फाल्यां स्वप्न हें जातात न्ही, आपल्याक मेहनतूच जाय. म्हणजे तूं पयलीं चिंतून दवरिल्लें तर की एक दीस अशें दुकान आमचें जातलें हांव जातलें बी करतलें म्हणून. सांगलेलेंच तेका हय. हांव घालतलेंच म्हणलें दुकान. मे बी पूण आतां तिणी तें- चिंतलां आसतलें लायक हांवें कशें चिंतिल्लें एक दीस म्हाजे होर्डिंग्स येतले, सो तिजी मे बी तशी ड्रीम आसतली. म्हाका दिशिल्ली म्हणजे दुसऱ्या कडेन मेळना तो आयटम म्हाजे कडेन मेळटा ती म्हाजी पयलींच्यान ड्रीम.
कोणाकडे कपडे त्या शॉपार मेळना ते तसले तेच्यान बरे म्हजे कडेन मेळोंक जाय तेन्नाच मातसो स्कोप येता न्ही मनशाक बरे बरे आनी नांव मेळटा पळय म्हणून एका हांवें सांगलें कोणाकडे पळय वस्तू मेळना आनी ते आमचे कडेन करूंक जाय हो लोगो पळय सांगलो आनी सगळ्यां म्हाका बेंगलोर पयर गेले तेणी सुद्दां म्हाका विचारलें लोगो कोणी गेला काय म्हणून तुका ही आयडिया कशी येयली म्हाका माझे सगळे फ्रेंड्स लायक कोणी आसता न्ही ते विचारता लोगो कोणी डिझायन केलो हांव सांगता मम्मीन केला डिझायन आनी एक सुद्दां म्हजी आतां ड्रीम आसा घालपाची म्हणल्यार तो लोगो म्हाजो असोच आसतलो हाफ इंग्लीश आनी हाफ हें म्हणून म्हाका तेका सामकें बरें हें जाय बरी बरी मनशां बरी जाय प्रोनाउन्सिएशनूय प्रॉब्लम जाता थोडी शॉपार येवन अंबाका म्हणटात ते आनी सो दॅट इज द रिजन हय सो दॅट इज द रिजन हांव ते आतां लोगोच्या सकयल अंबिका मेन्शन करता थोड्यांक कळना ते अंबिका म्हणून पूण त्या लोगोचेर न्ही खूब लोकांनी म्हाका हें केलें बरो दिसता म्हण लोगो तुजो कळ्ळें म्हणून आतां बी आनी कितें हांव दुसरें घालपाचें आसा म्हणल्यार तेकाय बी लोगो असोच येतलो म्हणल्यार दुसऱ्या नांवाचो येतलो ते तुमच्या हांगासर येवन हांव हें करतलें दाखयतलें लोकांक प्रमोट करतलें आनी अंबिका फेमस केल्या अलिशान हें शुअर तेका लागून हांव अलिशाक सुद्दां अशें म्हाका 7 जन्म तर असलीच म्हाका चली मेळो पडना ना आनी मेन म्हणल्यार कितें तेजें अशें कॅरलस करप आवयक थोडी भुरगीं पळय आपूण मातशी आवयच्याच जोडटात म्हणल्यार रोखडीच मागीर कॅरलस अशें करून करता तशें तेजे कडेन आजून स्वभाव ना कळ्ळें आतां फाल्यां कशें खबर ना पूण आयज सुद्दां तें म्हाका बरें आसा क्लोज आमी दोगांय कितली म्हाजी जाव सुद्दां म्हणटा तुमी दोगांय इतली कशी क्लोज गो कितें म्हणटा खूब जाणां म्हणटा म्हाका तूं तें सांगता अशें तूं परते परते आतां तिणी येवन जर आतां म्हाका कितें सांगलें न्ही मम्मी हांव अशें करता हांव तेका विचार केन्नाच ना म्हणना तिणी म्हाका एकदां अशें ना म्हणूंक ना की होर्डिंग्साक तूं इनलें हांवें तिका सांगलें न्ही लायक रफ इन्वेस्टमेंट सांगितलें गो की होर्डिंग्साक इतले इन्वेस्टमेंट वतले जाल्यार तिणी म्हाका अशें क्वेश्चन मार्क म्हणल्यार तिका म्हाजेर डाउट्स नाशिल्ले की हांव तिचे पयशे व्हरून खंय तरी लायक रॉंग इन्वेस्टमेंट्स करतलें म्हणून एका सेकंडान तिणी ट्रस्ट दवरलो म्हाजेर सो ते एक म्हाजे लायक म्हाका तेन्ना अशें दिसलें की तिका म्हाजेर विश्वास आसा की कितें तरी करतलें हांव ओके तशें पूण तुका हे सगळें एक्सप्लेन करचें पडलें तेणें की आतां सोशल मिडिया बी कशी चलता तिका तितली आयडिया आसची ना शी इज व्हेरी स्मार्ट इनफ म्हाका तिका केन्ना ओवर एक्सप्लेन करचें पडूंकूच ना बिकॉज शी इज व्हेरी स्मार्ट इन सोशल मिडिया ती जस्ट म्हाका अशी दाखयता म्हाज्या फुड्यान आपल्याक आनी कळना बट देन वेन आय जस्ट गो म्हणल्यार हांव जेन्ना भायर आसता तेन्ना म्हाका हिजो लायक दिसता म्हाज्या इंस्टाग्रामार तेन्ना आय एम लायक अरे मम्मीक हांवें सांगूंकूच ना हांगा आशिल्लें म्हणून फोटो लायक मारलो हांव समजा हेका कळोंक ना म्हणून हार्ट घालता तुका कळूं जाय न्ही कोणाक सांगना तेका हांवें तुका पळयलें म्हणून हार्ट म्हणटा मम्मी तुवें हें पळयलो म्हणटा हरशीं तूं कळना म्हणटा हांवें म्हणल्यार आतां हांव शिकलें सो म्हाका केन्ना अशें एक्सप्लेन करपाक लायक म्हाका पयलीं अशें दिसतालें की एक्चुअली कशें ना म्हणल्यार अशें ना की ती त्याच जनरेशनान उरली शी इज मुव्हिंग अहेड ती आमच्या जनरेशनान हें जालें हांव भुरग्या बरोबर भुरगें जाता हय जाणट्या बरोबर म्हाका सुद्दां केन्ना म्हाजी जी क्लासमेट्स बीन आशिल्ली पळय ती फोटींग सांगून येताली भायर भोंवपाक इवन फॉर गोईंग आउट फॉर अ मुवी बीन बट हांवें केन्ना तशें करूंकूच ना बिकॉज माय पेरंट्स वर लायक ओपन मायंडेड म्हणल्यार आमच्या जनरेशनान ती दे आर मुव्हिंग अहेड विथ आवर थिंकींग सो हांव सांगूनच वयतालें सो इवन दीस सोशल मिडिया ती जाणा सोशल मिडियाचेर आमी रिल्स घालता आनी तिजोय आसा न्ही अकाउंट सोशल मिडियाचेर सो म्हाका काय हे जावंक ना एक्सप्लेन करपाक म्हणल्यार ओवर एक्सप्लेनेशन अशें जावंक ना कित्याक युजली तशें जाय पडटा थोड्यांच्या पेरंट्सांक आतां कोण बिझनसान आसता पळय तांकां कळना तांकां अशें आजुनूय दिसता की वर्ड ऑफ माउथ तोंडान बिझनस केले चेंज जाला जशी दुनिया चलता तशी आपणी चलूं जाय हय सो वर्ड ऑफ माउथ कशें आसतलें जे मेरेन तुजें तें शॉप आसा पळय ते मेरेन वर्ड ऑफ माउथ बट इफ तुजो विजन आसा की ब्रँड करप जाल्यार तुका हांगासर इन्वेस्टमेंट करचेच पडटा इजी नाशिल्ली जर्नी इजी नाशिल्ली लायक हय पयशे आशिल्ले बट कशें आसता पयशे आसल्यार सुद्दां यू नीड अ मोटिवेशन तुज्या फाटल्यान कोण तरी जाय तुका सांगपाक की अलिशा कर आनी फॉर दॅट हे सगळें सांगपाक न्ही म्हाजे फ्रेंड्स ओके लायक ऑल माय फ्रेंड्स लायक साईश इवन दॅट म्हणल्यार एक्चुअली 2 साईश आसा ते मागीर तेजी वायफ कनिका सो ऑल माय हे जे क्लोज म्हजे फ्रेंड्स आसा पळय दे एक्चुअली लायक कॉन्स्टंट सपोर्ट करप इवन द मेल म्हाजो मेल मॉडेल जालो तो साईश सुद्दां अलिशा तूं कर इन्वेस्टमेंट घाल सदांच म्हाका सपोर्ट करप अजून मेरेन सुद्दां एक्चुअली हांव रेडी नाशिल्लें टू कम फॉर द इंटरव्यू तेणें म्हाका सांगलें अलिशा तुवें केला अचिवमेंट्स तुका दिसना बट तुवें केला ओके ऑल ओव्हर गोवा इवन आमच्या गांवान इवन बाकीचे फ्रेंड्स म्हाका सांगपाक लागले आपलो फ्रेंड विचारता
ते अंबिका कोण रे साखळे तुमचे बोर्ड्स मारल्या. सो आपण तांकां सांगल्या ते आपले फ्रेंड म्हणून. सो त्यांचे आय रियली फील लायक ब्रँड करपा खातीर न्ही तुका जायच एक मोटिवेशन जाय कोणाचे तरी. पयशे असलेत म्हणून जायना. सो दे ऑलवेज लायक पुशिंग मी अलिशा तू कर कर जातले तुजे कडेन. जाले तुजे कडेन काय टीम वर्क फ्रेंड्स फर्स्ट माझे फूल टीमीन हांव म्हणटले फ्रेंड्स. ओके देन ऑफकोर्स माय मॉम म्हणल्यार ते हांव मेन्शन करपाची म्हाका गरज ना बिकॉज एक्चुअली आसाच ती आसाच. ती नासतना का अंबिका जावचेच नाशिल्ले. सो इट्स नॉट दॅट अगेन एंड अगेन म्हाका तिचें नांव घेवचें पडटा. सो फर्स्ट थिंग इट्स ऑलवेज लायक आतां अशें करीत जाल्यार फर्स्ट थिंग इट्स लायक लॉर्ड कृष्णा म्हाज्या वांगडा आशिल्लो. ऑफकोर्स माय मॉम म्हाजे फ्रेंड्स आनी म्हाजी स्टाफ. बिकॉज हांव काय कंटिन्यू ऑन शॉप आसना. हांव लायक हार्डली लायक विकान 2 फावटी बीन वयता शॉपार. आनी हेय एक्चुअली म्हजें मॅनिफेस्टेशन आशिल्लें. हय इट्स लायक म्हाका लायक कशें आसता जेन्ना तुजें शॉप आसता पळय तेन्ना तूं ना जाल्यार तुजें शॉपूय बंद जाता. कशें आसता सांग लायक शॉपा वयल्यान ब्रँड करपाक कित्याक म्हाका जाय आशिल्लें सांग. जेन्ना मेरेन तुजें शॉप आसता पळय कशें आसता लायक फाल्यां सकाळीं सपोज हांव बरें ना जालें जाल्यार म्हाका म्हाजें शॉप बंद दवरून त्या दिसा फूल. सो म्हजो कितें इन्कम येतालो तोय बंद. सो दॅट टायम इट इज अ शॉप. बट जेन्ना आयज तो ब्रँड जाता पळय हांव ना नाल्यार हांव खंय आसूं म्हाजें शॉप ओपन आसतलें. आनी हे हांवें मॅनिफेस्ट केल्लें की म्हाका अशें जाय आशिल्लें. ओके आनी इवन आमचो फॅमिली फ्रेंड आसा जलेश तेणें म्हाका खूब सपोर्ट केला ड्युरींग दीस टायम. म्हणल्यार फूल आनी तो म्हाका सदां आयडियाज दितालो की तेजोय बिझनस आसा. ही इज रनिंग मनी एक्सचेंजाचो बिझनस. हय सो तेजो म्हाका कॉन्स्टंट सपोर्ट. आनी तो एजीनूय व्हडलो आहा म्हाज्यान लायक मम्मी वांगडचो आसता. बट ही इज ऑल्सो लायक म्हाज्या जनरेशना कडेन तो हे करतालो की ना म्हणल्यार हय सपोर्ट दितालो. लायक हिज टू से ना अलिशा तुवें हे करपाक जाय ते करपाक जाय ऑर खंयच्याय बिझनस टॉक्स आसा अटेंड करपाक चल. सो तो म्हाका मोटिवेट करी. लिंक्स बीन म्हाका तो धाडटालो. लायक तो BNI नासता हय BNI मिटींग. सो तो म्हाका अप्रोच करतालो यो तू आयक. तूं वचपाची चिंतुना केन्ना कित्याक म्हाका अशें दिसतालें की हांवें काय अचिवमेंट करूंक ना न्ही थंय आतां ऑफकोर्स आय वील गो. तेन्ना इट वॉज लायक अरे हांवें काय म्हणटा व्हडले व्हडले बिझनसमॅन आसता न्ही थंय हांव आनी कितें शेअर करूं तेंच्या मदीं बसून. बट आयज आसा हांव त्या पोझिशनाचेर दॅट आय कॅन सीट वीथ देम आय कॅन टॉक टू देम आयडियाज शेअर करपाक शकता. सो ब्रँड करपाक तेच हांव म्हणटालें की टीम वर्क जायच. तुका आतां तुका जाय आशिल्ली तशी लायफ तूं जगता. हय अजुनूय जगपाचें आसा अजून मेळूंक ना लायफ. बट स्ट्रगल आसा. हय आनी लग्न जातकीर म्हणल्यार तुजी आतां ड्रिम्सूय आसतली की हय घोव आपलो तितलोच जोडपी आसपा जाय. ना तशें कांय ना तितलोच जोडपी बिकॉज हाय प्रोफायलूच पळयतलें बिकॉज तुवें त्या लेवलाचेर काम केलां म्हणटकीर. बट ह्या लेवलाचेर हांव हांगाच्यानूच पावला न्ही. हय सो तूं पळयना ना. सो हांव अशें चिंतना की म्हाका हाय प्रोफायलूच कोण जाय अशें कांय ना बिकॉज हांव हांगाच्यान हांगा पावला. सो आय एम ओके इफ तो हांगाच्यान म्हाज्या वांगडा हांगासर पावतलो जाल्यार. आतां हांव पयलींच्यानूच थंय आशिल्लें जाल्यार एक वेगळी गजाल आशिल्ली न्ही. बट हांवें पळयलां सगळें लायक आयज सपोज हांव फ्रायड रायस खाता जाल्यार हांव पेजूय जेवला न्ही तशें एक्झाम्पल म्हणटात का. सो तशें कांय ना हाय प्रोफायल बी. ओके पूण आतां बेगीन आसा लग्न तें हांव सद्या तुका ऑन स्क्रीन सांगना. बट हय सपोज आसतलें जाल्यार तुका ऑफकोर्स तुका येवन पयलीं रिवील करून सांगता. तुका पयलीं इन्विटेशन हाडून दिता हांव ऑन युअर चॅनल. सो लग्न जातकीर तूं हेंच कंटिन्यू करतली. हय हें लायफ टायम आतां हेय म्हाका डिमोटिवेशन मेळिल्लें. कितें म्हणून चली न्ही तें लग्न जालें काय धंदो बंद अशें आशिल्लें डिमोटिवेशन. बट तेन्नाच्यान हांवें चिंतलें लग्न आयज ना फाल्यां जावपाकूच जाय हांव मानून घेता. बट लग्न जावच्या पयलीं आय मेक शुअर दॅट हांव फूल म्हाजो करियर सेट करतलें. लायक आतां फाल्यां सकाळीं म्हजें लग्न आसतलें थंय आसलें म्हणल्यार लग्न चालू आसतलें पूण म्हजें शॉप बंद आसपाक जायना बिकॉज त्याच टायमार आनीक कोणाचें तरी लग्न आसतलें न्ही. आनी आय एम लायक अ सर्वीस प्रोवायडर नाव. म्हाजें शॉप बंद आसलें जाल्यार तेंची लग्नां कशीं जातलीं. आनी तुमी दोगांय बायलो. हय ओनर्सूच बायल. आनी एक्चुअली म्हाका मोटिवेशन मम्मीच कडल्यान मेळ्ळा एक्चुअली अशें म्हणपाक शकता. बिकॉज हांवें तिका पळयलां न्ही ती कशी आमकां हँडल करताली. भुरग्यांकूय हँडल करप डॅडीक हँडल करप बिझनस हँडल करप इट्स नॉट इझी. घरान रांदूनय वचप भले शॉपां वास्को मडगांव ती शॉपां घेवन वयल्यान हेंकां स्कुलाक पावप. म्हणल्यार घरान मेड आसताली. बट कशें आसता मेड आसल्यार सुद्दां एक बायलेचेर तो प्रेशर आसतात. आतां ह्या एजीचेर म्हाका तें कळटा मिन्स म्हाका कळटा आतां म्हाका समजून येता की मम्मीन त्या टायमार कितले त्रास काडला आसतले ते. बट जेन्ना हांव धाकटें हय पेशन्स जाय पडटा तुका टू हँडल ऑल दीस थिंग्स.
सो जेन्ना म्हाका तशें डिमोटिवेशन मेळिल्लें पळय तेन्ना म्हाका आनीक आयडिया आयली. बिफोर लग्न हांव अशें चिंतलें की म्हजो फूल बिझनसूच ऑटो हेजेर चलपाक जाय. मीन्स हांव नासतना सुद्दां म्हजो बिझनस चलतलो तशें. नाल्यार मागीर लग्न जातकीर थोड्यांचे स्टॉप हय. सो आतां म्हाका तो फियर ना न्ही. म्हणल्यार आतां म्हजें काय स्टॉप जावचें ना. आय एम लायक फूल कॉन्फिडंट इनफ की काय बंद जावचें ना. ते म्हणटा की हाय प्रोफायल नाका, पूण तुवें कितें तरी चिंतलां आसतलें न्ही आपल्याक असो जावूंय जाय म्हणून. जावंय जाय म्हटल्यार हांव सदां तशेंच म्हणटा. कितें पयसोच कितें सगळें न्ही. मेन मनशां आतां पळय ताका हेज्या वांगडा उलोवपाची तेज्या वांगडा उलोवपाची सगळी संवय. आय एम लायक तो टू एक ट्रस्ट फ्रेंडली. जाय. नाल्यार तूं ते कपडे घालनाका, ती जोती कित्याक घालता, ती साडी कित्याक न्हेसता, ती हांगा साडी कित्याक, तसलें बी नाका बाबा. म्हणल्यार आडमेळी नाका नाका आडमेळी नाका. आमकां गरीब हें कांय ना. गरीब आमीच केल्या. श्रीमंत आमी कितें व्हडली पॉश हाय फाय न्ही. म्हटल्यार आपणी करप न्ही. कश्ट करून आपणें आनी तो भुरगो करप. कश्ट करून पळय आपलो वयर सरता आनी तो भुरगो मेन. थोड्या भुरग्यांक कशें आसता, तूं जर 200 रुपया जोडटा आनी बायलेन 500 रुपया जोडल्यार तुका जलस जाता. तशें म्हाका नाका. आनी एट टायम्स आतां कशें जाता सांग, लोक येवन म्हाका विचारतात लग्न केन्ना जातलें, लग्न केन्ना जातलें. सो मदींच म्हाका अशें मदींच आतां ना म्हणल्यार हे सगळे होर्डिंग्स बी लावच्या पयलीं त्या टायमाची गजाली. तेन्ना आय वॉज लायक अशें मदींच म्हाका अशें गो लायक आय यूज टू फील सॅड की सगळीं म्हाज्या एजीची अशी गर्ल्स आसता ती लग्न जातात. म्हणजे बेजिकली तशेंच आसता न्ही. कॉलेज जावप, जॉब करप आनी हय लग्न जावप. लायक बेजीक थिंग्स. ओके. आनी हांव तेन्ना एक्चुअली खरेंच सॅड जातालें. म्हणल्यार मम्मीक केन्ना दाखोवन दिनासलें. बट सगळ्यांक अशें जातात न्ही. एक तो पॉयंट येता पळय, अरे म्हाजें हांवच कित्याक जावंक ना लग्न अशें जाता पळय. अशें ना की कोण मेळना अशें ना, बट रायट पर्सन मेळपाक जाय न्ही तो. लायक म्हाका कशें आसता की आय नीड अ मॅन हू इज एम्बिशियस. तो मागीर पयशाकार आसूं नाल्यार गरीब आसूं डजंट मॅटर, बट एम्बिशन्स आसपाक जाय. बिकॉज खरेंच म्हाका अशें दिसता की तेज्याच भितर सपोज ताका एक एम्बिशन्स ना जाल्यार तो म्हाजी एम्बिशन सपोर्ट करपाक पावचोच ना. ताका कळचेंच ना की म्हाजे एम्बिशन्स कशे, तेज्या फाटल्यान लायक फिलिंग्स कळची ना ताका. बट देन हे लायक हांव म्हणटालें न्ही तुका की म्हाका तेच आय यूज टू फील लो अशें गो. म्हाजेच कित्याक लग्न जायना. म्हाजे क्लासमेट्स आसा थोडी ऑर इवन बेस्ट फ्रेंड्स ती जातात. बट देन अगेन साईश आसा न्ही द मेल मॉडल, तेणे म्हाका एक दीस एक्चुअली खरेंच मोटिवेट केलें. मीन्स म्हाका खबर तेणी मे बी अशेंच सांगलां आसतलें तें, बट दॅट पॉयंट हांव हें जालें म्हळ्यार म्हाज्या एक्चुअली मनार परिणाम जालो तो. तेणें म्हाका सांगलें की तूं रिवर्स कित्याक चिंतना की देवान तुका पयलीं करियर सेट केला तुजो. ती लायक अशें ना की सगळींच जाणां लग्न करून अशी रडटात अशें ना, बट अशें मोस्टली कशें आसता लग्न अर्ली एजीचेर लग्न जातात, बट मागीर कितें फायनान्शियल स्ट्रगल आसता. बिकॉज इट्स नॉट इझी न्ही. तुका फॅमिली तुजी जाता, सो फायनान्शियल स्ट्रगल जाता. हय. तूं अशें कित्याक चिंतना की ज्या दिसा तूं लग्न जातलें तुका फायनान्शियल स्ट्रगल आसतना, बिकॉज तूं ऑलरेडी वेल सेटल्ड आसतलें, खूश आसतलें. सो एक्चुअली दॅट मुमेंट आय स्टील रिमेंबर. आमी डिनराक आशिल्ली तेन्ना सदन डेकार. आय वॉज लायक सो डिप्रेस्ड. अशें म्हाका ऑटोमॅटीक थॉट्स येताले गो. आनी देन आय वॉज लायक अरे पॉयंट आसा हेज्या गजालीन. सो दॅट वॉज माय टर्निंग पॉयंट. तेन्ना हांवें चिंतलें की चल आतां अंबिकाचेर फोकस करया, अंबिकाक ब्रँड करया. सो तूं तुज्या फ्रेंड्सा भितरच जावपी पूण लग्न काय तूं तेजे भायलो सोदता? आतां हेजेर हांवें केन्ना विचार करूंक ना. हें बी जावप, प्रेम बी जावप तो फ्रेंड्सा भितरूच न्ही मागीर. ना एक्चुअली हांवें केन्ना हेजेर विचार करूंक ना. बिकॉज म्हाका एक्चुअली कांयच खबर ना आतां कोण मेळटलो, कितें जातलें. सो ते एक्चुअली म्हाका कांय आयडिया ना एक्चुअली. बट म्हाजें कशें तेणी जर आतां कोणा कडेन जाता म्हटलें जाल्यार म्हाजो कांय ओपोज ना. कित्याक मेन एकामेकाक पळोवन घेवपाचें दिसता न्ही. थोडें हांव बापूय करता मागीर तांकां आवडना पळय तसलें बी म्हाका ना. ताका आवडटा हांवें ताका सदांच सांगता इतलें म्हाका तिजें खबर आसा की इफ आय टेल हर की म्हाका लायक वो एंड वो पर्सन आवडटा जाल्यार शी वील एक्सेप्ट. मागीर आमी रातचें 8 बी जातालीं, उरतालीं कितलो वेळ हेजेर बस स्टँडार. बसीत ना मडगांवच्यो. अरे बाबा मागीर हय तशें रावप. मागीर लायक मागीर तशें गाडी जालें. करून येवप. हय चवथीच्या टायमार बीन गिरायक आसतालें न्ही, सो रावचेंच पडटालें नो जायसर बीन. एंड दॅट टायम यूज टू वेट एट द बस स्टँड. पर डे 1000. आनी मागीर काय ना मागीर गोवा मायल्स. हय गोवा मायल्स कॅब बूक. तुवें ताका विचारिल्लें न्ही ओनराक इज इट सेफ का म्हणून. इट इज एक्चुअली सेफ. हांव कितले फावटी हांवें यूज केला दारान हाडून सोडप पर्सनली. रस्त्यार सोडल्यार म्हाका अशें केन्ना दिसूंक ना की आय एम अनसेफ. बिकॉज हांव रातचे 10 सुद्दां आयला इन गोवा मायल्स. कळ्ळें बुकींग करतालें हांव. आनी ते ड्रायव्हर सुद्दां गोंयचेच आसताले न्ही. कशें आसता लायक गोवन पिपल जाल्यार हांव आसा गोंयकार तो अशें आसता पळय. आनी हांव लायक एज हांव खूब टॉकेटीव आसा, उलयता. फोन करूं हेका
खंय पावला ही गो? म्हाका वयल्यान फोन मारताली बट हांव त्या ड्रायव्हरा कडेन ताका बाबडे गजाली सांगत. ओके बट एक्चुअली गोवा मायल्स इज सेफ आनी एक्चुअली तेणे एक्चुअली लायक बरें जालें की गोवा मायल्स बीन आमच्या गोंयान आसा सो दॅट आतां त्या टायमार हांव गोवा मायल्सार वतालें तशें आतां कितले लोकांक जाय पडटलो गोवा मायल्स वचपाक. सो एक्चुअली I can promote Goa Miles ki it is safe to travel in Goa Miles because अंबिकाचा ओनर एकदा गेला गोवा माइल्स. आता तुम्ही एका कोणी प्रमाणे हे गेले म्हणटा न्ही, तूं आतां फुडें काडलें, आतां तूं व्हडलें जालें न्ही, तुवें आतां पयलींच फावटी साडी कोणाची घातलेली? आवयची. मागीर तशें पूण आवयच न्ही, आवय आवयचीच साडी घातली आनी सदांच हे तरी आतां कितले फावटी म्हणजे जें भुरगें पळय पयलीं व्हडलें जाता आनी तुमकां दिसता आपूण बरी साडयेन कशें दिसता अशेंच भोंवतात पळय बेश्टें कुटलान काय नासतना गागरो ना पुलको ना काय ना तेजेर घालतना भोंवता तेन्ना आवयचीच साडी न्हेसता भुरगीं कळ्ळें. म्हणून ते आवय हर आवयक दिसा आतां तुमी आतां खंय भायर सरता परत परत फोन केल्यार तुमकां कितें दिसता ही कित्याक परत परत म्हाका आतां मातूय दिसना कित्याक लास्ट टायम मम्मी खंय तरी गेल्ली आनी कितलो वेळ फोनूच उबारूंक ना म्हाजो. सो दॅट आय वॉज टेन्स्ड की मम्मी खंय गेली. सो दॅट मुमेंट म्हाका रियलायज जालें की हा मम्मी म्हणून हांवय भायर सरतना फोन मारताली. थोड्यांक कितें आतां कसलें हेका आसता न्ही जाल्यार तूं आतां एक आतां कार घेवन वता रातचे 10 सुद्दां येता ते जाल्यार हांव परत ताका फोन करता कित्याक बाय तूं खंय पावला मागीर तितलो म्हाका मागीर सकयल गेट काडूंक रावंक जाय गाडी भितर घालपाक. म्हणजे थोडे अजूनही सवय झाल्या की ना मम्मीकूच सकयल आपोवंक जाय गेट ओपन लायक सवय जाल्ली आसता ती आनी सारकें ते डायरेक्शन दाखयनाका तशें घालता. मग खुबश्या भुरग्यांक न्ही हांव सांगता अशी आवयान बी फोन केल्यार ती खूब फावटी राग येता पूण त्या आवयक खंय तरी न्ही खंत आसता बाबा म्हणजे बाय खंय पावला हांगा पावला वाटेर कितें कोण आडयत कोण एक्सिडेंट जाय तो आसता म्हणून करता. पूण आतां सगळ्यांक पयलीं आवयच पयलीं हें करता सगळें म्हणून त्या आवयची साडी न्हेसोनूच भुरगें व्हड जाता. आणि इवन भगवद्गीताचेर बरयला दॅट यू हॅव टू रिस्पेक्ट युअर पेरेंट्स म्हणून. आनी हांव खूब जाणांक पळयता पेरेंट्सांक पळय कोण तशें गो तुच्छ लेखता न्ही हय जाल्यार तो केन्ना वयर सरत हांवें वाचला तेजेर कित्याक आमकां जन्म दिवपी खूब भुरगे. सो इफ यू आर नॉट लायक तुका रिस्पेक्ट ना न्ही जाल्यार तूं कितले लायफान कितें कर वयर सरचें. हांवें खुबश्यो आय बिलीव इन दॅट. हय ओके थँक्यू सो मच तुमी आयली म्हणून बरें दिसलें तुमकां. आमकांय बरें दिसलें हांगा येयलें म्हणून बाय तुमचे कडेन कित्याक आमी चिंतूंक नाशिल्लें आमकां हांगासर कोण आपयतलो न्ही गो. जावं दिसाक लागून हांव हांगा पावलें तें म्हजो मेन हें आनी तिच्या कन्सेप्टाक लागून हांव हांगा पावलें आनी शिवानीक लागून ब्रँड जाली. शिवानीक लागून आमी ब्रँड जाली. रायट. ओके थँक्यू सो मच टू यू टू. देव बरें करूं तुमकां. आणि प्लीज डू लाईक शेअर अँड सबस्क्राईब. सण परबो जावं वा कसलेय उत्सव आयुश्यांत भरभरून शृंगार आसचो अशें दर एकल्याक दिसता. त्याच शृंगाराचें प्रतीक म्हळ्यार अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स. फॅन्सी ट्रेडिशनल तशेंच कस्टमायज्ड डिझायन्स आनी एका वर्साची वॉरंटी. आनी इतलेंच न्हय तर 50% लायफ टायम एक्सचेंज व्हॅल्यू लेगीत हांगा मेळटा. अशा कितल्याशाच हाशेलपणांक घेवन अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स तुमच्या येवकाराक रावता. बेगीनूच भेट दियात. साद मार्केट प्लाझा ऑपोजिट PMC मार्केट अपर बाजार अंत्रुज नगर फोंडे गोंय.